थिएकारांक नवो सरपंच लाभला तोय बिनविरोध मायकल क्लावडियो फर्नांडीस आपणाक बिनविरोध वेंचून हाडिल्ल्या वांगड्यांचे ताणें उपकार मानले, पण जांची आदी जाणें काम करिना म्हणून कागाळ केल्ली त्याच सचिवा बरोबर कशें कितें काम करतलो ह्या प्रश्नाकूय ताणें फिशाल जाप दिली. आयकात. म्हजें नांव मायकल क्लावडियो फर्नांडीस. हांव वॉर्ड नंबर 2चो एज अ मेंबर आनी म्हजे सगळे कलिगांनी मेंबरान म्हाका एज अ सरपंच म्हणून विस्वासान आयज निवडून हाडलो. हो आमचो शिवदास कांबळे सिनियर आमचो मेंबर, तेच्या आदारान आमी सगळे एकठांय जावन 8 जाण एक जावन आयज पंचायत फॉर्म केली आनी बिनविरोध आयज निवडून हाडलो सगळ्यांनी म्हाका. सो सगळ्या मेंबराचे हांव शिवदास कांबळे, डेप्युटी सरपंच आमच्या हर्षदा तालुगुटकर, प्रिती आरोलकर, व्यंकटेश शिरोडकर एक सरपंच आमचो, नीरज नागवेकर, शिवम परब, गीता शेलके यांचो हांव आभारी आहा. यांचो सगळ्याचो साथ घेवन आयज थिवेचे जनतेक बरें ते मार्गदर्शन दिवन फुडलीं कामां हांव तेंचे हितून सपोर्टांतल्यान फुडें व्हरतलो. हे पंचायतीक एक वादग्रस्त इतिहास आसा. आतां सरपंच जाला ताणेंच पंचायत सचिवाचेर सहकार्य करिना अशें आदी आरोप केल्ले. ह्या संबंदांतूय पत्रकारांनी सरपंचाक खाजयलो. आयकात ताची जाप. दिसा पयलीं प्रेस घेतलेली आनी थंय तुमी आरोप केलो की तुमचो सेक्रेटरी आसा तो खंय तरी तुमकां साथ दिना. आतां तुमी नवीन सरपंच जाला, तुमी कशें पळयतात, कितें एक्शन? पळय, हांव नवीन इलेक्ट जाल्ल्या कारणान सबका साथ सबका विकास कितें आमकां सगळ्याक बरोबर घेवन वयचें पडलें. कितें तो सरकारी कर्मचारी, तर ते आदले कितें ते विसरून नव्यान आतां सुरवात करया. कितें तुम्ही ते विसरले तेणी कितें केलें तें? आतां पळय नव्यान कितें आहा तें हें करया. सगळ्यांक माफी ही आसता न्हू. कितें तिडक धरून कांय कामां जावचें ना. आतां फुडलें कितें आहा तें बरे भाशेन एकामेकाक सन्मान घेवन काम करपाक जाय. आतां बरो उलयता सगळ्यां कडेन. उलयता. आयज तो आमचे मिटिंगेन आसलो. एकामेकाची नाराजगी करून कांय फायदो ना. तुमी आतां म्हणलें काय सगळे एकठांय जावन आतां सेक्रेटरी बरो आसलो, तुमच्या आयज मिटिंगेंकूय आसलो. खंय तरी अशें आसलें की तुमचो ताका सपोर्ट आसलो आनी भितूनसून तो तुमकां सपोर्ट करतालो, ताका लागून आयज तुमी अशें उलयतात. कित्याक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमी खूब कितें सांगलें, अशें करता तशें करता, ती गरज ना. नासली. हांवें तें सांगलां सगळे आदले कितें आहा तें विसरया, नवीन सुरवात करया. नवो सरपंच बसला, नवीन सुरवात करया. नव्यान कितें तें सगळे पंचायती डेव्हलपमेंट करया. पंचायत डेव्हलपमेंट करतले आनी म्हाजे सगळे मेंबरान म्हाका साथ आसपाक जाय. हांव एकटो फुडें वचोंक शकना. पंचायत स्टाफ तुजे मेंबर सगळे बरे आसा, सेक्रेटरीचे कितें कशें? आतां हांव नवीन येयला म्हणून म्हाजेशेन कसो वागता तो पळोवया न्हू. म्हणजे तो बरो वागना जाल्यार वायट, तो बरो आसलो जाल्यार वायट. तशें ना. पळय, जो गव्हर्मेंट सर्वंट आपणाचें काम करूंक येयला, आमचें कितें बरेंपण आहा पळय, हांव एज अ न्यू सरपंच आतां तेंच्या वांगडा बसोन आमच्या मेंबरा वांगडा बसोन कितें आहा तें डिस्कस करपाक जाय न्हू. ही कितें तरी चुकलां जाल्यार तें सारकें मार्गार हाडपाक जाय.